Former president of Bandari Samaj, Anil Hoble, smelled something fishy in Bandari Samaj elections. He has approached the court asking for recounting of votes. Anil Hoble had lost to Ashok Naik by 78 votes in the most hyped presidential elections of Goa Bandari Samaj. Hoble had polled 1,205 votes, while Naik had polled 1,283 votes. But Hoble suspects a scam in counting. He claims that voters' numbers have increased and demanded with election committee to go for recounting. Later, election committee told Hoble to approach the court and get an order. The case has been pending and next hearing is scheduled on 14 January. एक मारपाचे सुवातेर कोणे 2 मारली, कोणे 3 मारली, कोणे 4 जाणांक मारली. अशी एक्झॅक्ट आंकडो कितको पळय तो आजून पासून आमकां इलेक्शन कमिटीन सांगूंक ना. आनी कितें वर्बली सांगला तेज्या प्रमाणे अनिल होबळ्याची मतां, अशोक नायकाची मतां, आमच्या शिरोडकराची मतां आनी अनिल पेडणेकराची मतां ही आनी रिजेक्टेड ही मतां टेली केली तर जायत जाल्यार 2678 मतां पळय जावंक जाय आसलेलीं ती 2078 मतां जावंक ना. 2678 न्हू ही 2684 ही टोटल आंकडो जावंक जाय इन्क्लुडींग रिजेक्टेड आनी पोल्ड वोट हेज्या परस ही 2900 सुमार जाता आनी जवळ जवळ 200च्या वयर हो आंकडो मायज जाता. हो कसो जालो काय म्हणून आमी तांकां विचारलें तर जायत ते अशें वयर भुजां वयर काडटा आनी तेजे ते कांयच सांगिना कितकी मतां वाडलीं आनी कितकी कित्याक लागून वाडलीं हें तेंचे कडेन आन्सर ना. आयज पासून आमकां रिकावंटींग कित्याक घेवंक ना आनी कित्याक दिवंक ना तें आमकां सांगूंक ना. आनी मागीर जेन्ना आमी तेंचे कडेन विचारलें वर्बली विचारलें बाबा तुवें म्हाका दुसरे दिसा दिता म्हूण सांगलेलें ते दुसरे दीस जालो तिसरे दीस जालो आजून पासून कित्याक दिवंक ना. तर मागीर तो म्हणूंक लागलो प्रेमानंद चावडेकार ना आतां आपूण दिवंक शकना तूं कोर्टान वच आनी आपणाक ऑर्डर हाड मागीरूच आपूण रिकावंटींग दितलो. A video journalist Yashwant Parab from Raibandar.